मोगाळ इश्टानो, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस आवडेता। कुशलकायेच्या नादान भरून तुमकां सगळ्यांक ह्या कुशलकायेच्या मेळाव्यान माय मोगाचो येवकार। विवा गोंयकारा ह्या कार्यावळीन आमी तोखणाय करूंक सोदतात त्या त्या हुशार कलाकाराची जाणे आपल्या गुणा वरवीं आमकां सदांच कुशाल दवरल्यांत आनी आमचो भांगाराचो कोंकणी पाल्क वयर उखलून दवरला। जावं तो एक एक्टर, रायटर, डायरेक्टर, संगीतकार व तियात्र माचेर हेर वस्तू सांबाळपी, स्टुडियोंत वावुरपी, व्हिडिओग्राफर आनी आदी गुण जावन आसा देवान दिलेले एक फुकट देणे आनीक हे देणे आमी उजार करूंक जाय। आयज मनीस जायतो फुडें पावला आनी आमची जबाबदारी जावन आसा तांच्या ह्या गुणाची तोखणाय करूंक। तुमच्या सेवेक हांव तुमचे होस्ट मीना गोयस। मोगाच्यानो, आयज आमच्या संगाताक आसा एक बरो एक्टर जाणे जायते प्रोफेशनल डायरेक्टरांक एक्टिंग करून आमची कोंकणी माची सोबयल्या। तो आनी दुसरो कोणूच न्हय पूण आमचे सगळ्यांचे वडकीचो प्रकाश म्हाराटे। प्रकाश, हे आमचे कार्यावळीन तुका माय मोगाचो येवकार। थँक्यू। बाब प्रकाश, तियात्राच्या मोळार तूं जायतोच फुडें पावलेलो आसा, तर ही तियात्राची सुरवात कशी जाली? सुरवात म्हणजे हांव इस्कॉलान काम करतालो, थंय आमचे एक एक्टर आहले आपलो न्हू, आनी म्हजी ती पर्सनॅलिटी पळयली बरो दिसता असो, मागीर तें म्हणपाक तूं तियात्रान कित्याक ट्राय करना। ओके म्हणलें, तेणें थोड्यांक इंट्रोड्यूस केलें डायरेक्टरान, पूण तेन्ना वर्कआवट जालो ना। मागीर एंटनी सिल्वेस्टराक गेलो तेणी, तेन्नाच्यान हें जालें म्हाका। सो तुका पयलो पालकार हाडूंक बाय आपलोनाचो हात आसा? होय होय होय, आपलो सो तुंय सावन तुजी डायरेक्ट प्रोफेशनल स्टेजीर सुरवात जाली? होय, फर्स्ट म्हजो तियात्र म्हणजे एंटनी सिल्वेस्टराचो आमकां केन्ना विसर नाकात, तो तियात्र म्हजो फर्स्ट। तेन्ना म्हाका तियात्राची कांयच खबरूय ना, मागीर आपलोनान म्हाका जायतो ट्रेन केलो, कशें डायलॉग करपाचें, कशें तुवें एक्टींग करपाचें, कशें स्टेजीर कशें वचपाचें, सगळें दाखयलो तेणी। तियात्र फिल्डान तुजो घरांतलो कोणूच ना ना? ना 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 ना। सो तुका पयलोच जावन तियात्राचो कोंकणी माचयेचो मोग आसलो? होय, म्हाका स्कुलान आसतना पासून एक्टींग करपाची, आमची बारीक बारीक नाटकुली नाटकां स्कुलान गॅदरिंगाक एन्युअल फंक्शनाक बीन आसता तेन्ना करतालो। तेन्नासून म्हाका लायक एक्टींग करपाक, ऑन स्टेज करपाक, परफॉर्मन्स करपाक आय एम व्हेरी इंट्रस्टेड। भिरांत तशी दिसना? ना ना ना, हांव असो स्टेजीर केन्नाच भिवना हांगा। सो तुंय सावन तुजी सुरवात जाली, सिल्वेस्टराक सावन सुरवात जाली उपरांत ही जर्नी तुजी तियात्राची फुडें कशी गेली? एंटनी सिल्वेस्टराक एक्टींग केलें हांवें, लोकांनी बरो मानून घेतलो, आमच्या थोड्या एक्टरांनी बी मानून घेतलो म्हाका त्या टायमार। पूण तो म्हणजे म्हजो एक स्ट्रगलींग टायम्स, हांव आयलो मागीर सेकेंड म्हाका तौसिफाच्या तियात्रान एक सेकेंड पार्ट तेजो आतंकवादी पार्ट 2 तातूंत तेणी ऑफर दिली। उपरांत पास्कोल दी चिकाली सबस्टिट्यूट म्हणून गेलो हांव तेन्ना त्या टायमार, ताजो तियात्र देंवचार म्हणून तातूंत केलें। उपरांत मागीर म्हजो टर्निंग पॉयंट म्हणटा तो एंड्रू, बाब एंड्रू आतां तो गेमन आयलँडान आसा, ताणें म्हाका मारियानाच्या तियात्रान आपलो रोल करपाक ताणें म्हाका व्हेलो। तेजो तो कितें भायर सरलो आसता, ताणें म्हाका अप्रोच केलो ते मारियाना, आतां कॅरेक्टर रोल आहलो, नॉट बिग रोल, बारीकसो एक रोल आहलो। टर्निंग पॉयंट म्हणजे ते तियात्रान सगळे डायरेक्टर, मारियो मिनेझीस म्हण नाका, मागीर आमचो डॉमिनीक
डॉमिनिक सर ते सगळे व्हडले व्हडले डायरेक्टर आसले. मागीर तातूंतल्यान म्हाका सेकंड ज्युनियर हिंगारान अप्रोच केलो ते. ज्युनियर हिंगासून थिंगासून मागीर सगळे एल्विस कार्मिनानसून म्हाका लास्ट चान्स पडलो म्हणटा तो ऑफर कॉमेडियन आगोस्तीन. ताणी म्हाका 2018 पिकअप केलो, ऑफर दिली. मागीर तेन्नाच्यान हांव तेकाच आसलो आगोस्तिनाक 2023 पासून. मागीर हिस्ट्री. ओके, सो कॉमेडियन आगोस्तिनाक तुवें जायतीं वर्सां काम केलां. एक 5 वर्सां तरी केले. दोन सीझन तेका आसलो. मागीर आगोस्तीन UK गेलो. मागीर ताच्या फाटल्यान सेल्वीन हें केलो न्हू. सेल्वीक एक 3 वर्सां उरलो. बरें जालें. सो खेळ तियात्रान केन्ना काम केलां? वय खेळ तियात्रान जेन्ना हांव एंटनी सिल्वेस्टराक नाचलो सेकंड रोकडोच म्हाका तें जानेवारीन सुमार आमचो तो रिलीज जाल्लो एंटनी सिल्वेस्टर 2013. मागीर 2 म्हयने कितें चल्लो तो. मागीर कार्निवाल सिजन येता न्हू. मागीर ते कॉरेजमा पयलीं पिडा दी कोलवा ताणें म्हाका खेळान ऑफर दिली. मागीर आतां म्हणपाक लागलो वय म्हणलें चल. आपणाक सांगलें खेळ म्हणजे कितें, खेळान म्हाका आपयला कितें खेळ म्हाका खबर ना. ओके ओके तूं वच म्हणपाक लागलें. हांव सांगता म्हणपाक लागलें. मागीर कितलीं वर्सां जालीं तूं खेळ तियात्रांत आतां आसा? खेळ तियात्र म्हणल्यार आगोस्तिनाक जेन्ना नाचतालो ना तेन्ना म्हाका खेळ तियात्रांत नाचोंक चान्स मेळना. कित्याक तो कार्निवला पासून शो घेतालो तो. ताका लागून ते 5 वर्सां तरी हांव खेळान नाचलो. आतां रिसंट कोणाचो खेळ तियात्र केला तुवें? रिसंट म्हणजे आमचो आग्नेल रिबेलो कॉमेडियन Comedian आग्नेल. तेजो केल्लो. ताच्या पयलीं झेवियर दी मायणा आनी पिटर दी बेतलवाटी आनी गाणापोगा आमचो मिलाग्रिस दी गाणापोगा ताका इतलेच आसा, चड ना. चड न्हू कितें जायतेच ती केल्यात तुवें. एक 4-5 जाण. तियात्रांत तुवें सुरवात केली, बायप्लोनान तुका जायतो सांगात दिलो. जेन्ना तियात्रांत भितर सरता तेन्ना तियात्राची लँग्वेज दुसरी आसता आनी तुजी लँग्वेज मातशें दुसरी आसा. तुका डिफिकल्टीज कितें जातात? ना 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 म्हाका डिफिकल्ट जावना. कित्याक म्हणल्यार म्हजें चायल्डहूड जें आसा पळय तें हांवें लोटले गांवांत काडलेलें आसा. अरावंड 90 टू 2001 पर्यंत हांव लोटलेनूच आसलो. म्हजें भुरगेपण सगळें लोटलेनूच. आनी म्हजे जे वाड्यार जे भुरगे आसले ते सगळे कॅथलीक. हिंदू 2च घरां आसलीं ती आमचे त्या वाड्यार. बाकीचे कॅथलीक भुरगे ते सगळे. आनी क्रिकेट खेळपाक आमचे फुटबॉल जावं कितें सगळे. आनी ती लँग्वेज म्हाका ते उलयता तीच लँग्वेज हांव उलयता अजून असो. आनी हिंदुआ वांगडा तर जे हिंदू लँग्वेज आसता पळय तेजे वांगडा तसली उलयता. म्हाका तसले लँग्वेजीक लागून प्रॉब्लम जावंक ना अजून. बहुत थोडे आमकां दिश्टी पडटात तियात्राचेर हिंदू काम करतात ते. सो तुका कितें फील जाता? एक प्राऊड फील येता जेन्ना तुका माचेर पळयता? हय म्हाका एक्टींग करता आनी लोक म्हाका इतले पळयता म्हणल्यार इतले हजारांनी लोक आमकां पळयता. आनी स्टेजीर करपाक म्हाका खरेंच म्हणल्यार खूब आवडटा म्हाका. जेन्ना एक रोल तुका दिता, जेन्ना स्क्रिप्ट डिस्ट्रीब्यूट करतात, रोल तुज्या हातीन पडलो म्हणटच तूं तुजी तियात्राची तयारी कशी करता? तयारी म्हणजे जेन्ना एक डायरेक्टर म्हाका एक स्क्रिप्ट दिता तो डायरेक्टर पयलीं वाचता तो. तेन्ना वाचता म्हणल्यार ते तितले उगडास उरना तो तितलो आवटलेट बेजीक आसता. ओके हांव वयता एक 2 फावटी ती स्क्रिप्ट फूल वाचता पयलीं. अंडरस्टँड जाता स्टोरी कितें, स्क्रिप्ट कितें आनी तातूंत म्हजो रोल कितें आसा तो. आनी जेन्ना तो रोल सजमलो म्हणटकीर हांव बाकीच्यांचें वाचना. जें म्हजें कितें आसा पळय तितलेंच हांव वाचून हांव म्हजें प्रिपरेशन करता. ते कॅरेक्टर कसो करपाचो कसो ना, खंयचे डायलॉग मारल्यार कशें जातलें, खंयचे डायलॉग अप एंड डावन आसता, मॉड्युलेशन आसता. मागीर ताजेर हांव एक डायलॉग असो म्हणत आसता डेली. सकाळीं ते इवनिंग पासून हांव न्हीद पासून म्हणटा. न्हिदेन सुद्दां म्हणीत आसता हांव केन्ना जे बरें बाहेर जावं पडटा. सो प्रिपरेशन बरें सारकें टफ करतात. हय एक फावटी. घरांतलो कितें सपोर्ट आसा तुका? घरान म्हाका कांयच प्रॉब्लेम ना. म्हजी मिसीस आसा ती म्हाका फूल 100% सपोर्ट करता. केन्ना म्हाका अशें म्हणोंक ना हे तियात्रान नाका वचनाका, लेट जाता हें जाता कामाक, वच म्हणटा ती. म्हाका कांयच प्रॉब्लेम. भुरगीं पासून म्हजी कांय डिस्टर्ब बीन अशें करना. तांकांय सांगपाचें एकदां आपूण प्रिपरेशन कर कोण डिस्टर्ब करनाका.
कोण येई बी ना ते. तू कामाकूय वेता हय. प्लस तू तियात्रांतूय आसा, सो एडजस्टमेंट जाता तुजो? एडजस्टमेंट जाता म्हाका, तो प्रॉब्लम ना एडजस्टमेंटाचो. एडजस्टमेंट म्हणल्यार म्हाका सकाळीं मातसो बेगीन उठचो पडटा इतलोच कामाक, कित्याक आमची स्कूल लेवल सकाळीं 7:30 स्टार्ट जाता. 6:30 उठचो पडटा आनी म्हाका त्या लेट बीट जालो 3 केन्ना जाता, 3:30 जाता. घरा पावता म्हणल्यार न्हिदता, जेवन आनी कितें न्हाता बिता म्हणल्यार 2-3 वरां न्हीद पडटा म्हाका इतली. मागीर तो उठूकच जाय म्हाका. मागीर इवनिंग 2 o'clock घरा पावता, मागीर मातसो एक रेस्ट मेळटा म्हाका 1-2 वरां, मागीर न्हीद मातशी जाता. मागीर तियात्राक परत वचपाचो इवनिंग. डिफिकल्टीज कितें फेस जातात तुका जेन्ना तियात्राचे माचयेर आसतना? तसलें आजून पासून जावना म्हाका डिफिकल्टी अशें, कित्याक टायमिंगा वटेन जावं कितें आसूं, हांव केन्ना टायम म्हणल्यार टायमार आसता. हांव केन्ना बेगीन येयलो, हांव केन्ना भायर सरपाचो सुद्दां आसल्यार 4 टायमींग जालो जाल्यार हांव एक 15 मिनटां गॅप धरूनच येता, कित्याक वाटेर कितें जाता, एक्सिडेंट जाता, कितें प्रॉब्लम जाता, कोणाचें कितें पंचर जावंक शकता, तेन्ना कोणाक फ्रेंडाक एक 15 मिनटां तरी आसता फोन मारून आपयता, बरें म्हाका थंयसर पावय म्हणून. टायम केन्ना हांव हें करना, केन्ना हांवें टायम वेस्ट करना. आता तू जायत्याच डायरेक्टरांक तुवें एक्टींग करून आयलेलो आसा, कोणी असो डायरेक्टर आसा जाका तुजी विश आसा अशी एक्टींग करपाची? म्हाका वीश आसली रस्पॉन्साची, रस्पॉन्सराची वीश आसली म्हाका पयलींसून, आनी हांव चिंत्तालो केन्ना रस्पॉन्साक पावतलो काय म्हणून. देवान आयकलें आनी फायनली आतां 3-4 सीझन जाले सराकूच आसा रस्पॉन्सराक. दुसऱ्या एक्टर्साचो तुजो तुजो बिहेवियर कितलो आसा, कसो आसा? म्हजो सगळे जितले हांव तियात्रांनी नाचलां सगळेचे एक्टरा बरोबर हांवें केन्ना अशी सेकंडीक म्हणटा तें करूंक ना. बाब पळय, हांव बरो आसल्यार दुसरो बरो. जेन्ना तूं दुसऱ्यांक रिस्पेक्ट दिता ते मनीस तुका रिस्पेक्ट दिता. म्हणजे तशें म्हणून तूं ताका रॉंग वर्डांनी बीन उलयलो जाल्यार तोय तुका रॉंग वर्डानूच उलयतलो. तें म्हाका लायक ना, कित्याक ताका लागून हांव कोणूय आसूं, धाकटो आसूं व्हडलो डायरेक्टर, धाकटो डायरेक्टर, हांव केन्ना पळयना. कोणाक कशें रिस्पेक्ट दिवंक जाय तशें रिस्पेक्ट दिता, व्हडल्यांक जावं धाकट्यांक जावं. माय नेचर. आमी स्टेजीचेर जेन्ना वावुरतात एकदां अशें जाता आमी आमची डायलॉग विसरतात, तुजे ऑपोजीट आसा तो विसरता, अशें तुजे सगळें अशें केन्ना घडलां? हय, जाला. दॅट इज टायमींग, कित्याक प्रॉम्प्टींग काय आसना आमकां, सेकंड टेक आसना मेन म्हणल्यार. तियात्रान ऑन द स्टेज आमी परफॉर्मन्स करचें पडटा, केन्ना चुकता अशें. हांवूय चुकलां ना म्हणूना, चुकलां, पूण तें ऑपोजीट एक्टर आसा ती कवर करून वतात, ते लोकांक अशें कळना. कोणें म्हाका अजून पासून अशें दुसऱ्या एक्टरान तूं विसरलो तुजे डायलॉग तुवेंनूच उगडास कर बेगीन अशें केन्ना म्हणूंक ना. आनी अशें स्टेजीर मुडोंकूय मेळना. ते मागीर कवर करून वतात. अंडरस्टँडींग आसता सगळ्यांचें आसूं, जितले एक्टरांचे बरोबर हांवें काम केलां, हांव विसरलां ना म्हणून कवर करून गेला. ते चुकून जाता केन्ना. आतां जितले तियात्र तूं नाचला, केन्ना एक टूर तुका मेवला? आतां जायते तियात्रिस्ट भायर वेतात टुराक, भायल्या गांवांनी मेवला. फर्स्ट टायम म्हणजे जेन्ना हांव कॉमेडीन अगुस्तिनाक आयलो 2018 फस्टूच तियात्र तेजो मेरा भारत महान म्हणून. ते तियात्रान आनी हांव तेन्ना न्यूच तेका, आनी एक 2-3 जाण न्यू आसले भुरगीं, फियोना, मागीर ते अलिका, हांव आनी बाकीचे सगळे ओल्डूच. ते तियात्राक म्हाका तेणें थोडे, हांव कोणाक सगळ्यांक म्हणना, कॉमेडीन अगुस्तीन बाब एक असलो डायरेक्टर, तो सगळ्या कास्टाक घेवन वता, तो कोणाक सोडिना. थोडे डायरेक्टर ऑफर दिता, ते थोडे ना म्हाका इतलेच जाय तितलेच जाय म्हणून ना. कॉमेडीन अगुस्तीन वता, सगळ्या कास्टांक वता, ते एक म्हाका तेजें बरें दिसता. फर्स्ट टायम 2018 गेलो, मागीर उपरांत 19 गेलो, 21 गेलो, मागीर लास्ट 23 लास्ट 4 टूर केले अगुस्तिनाचे ट्रुपान. लंडनचो टूर तुवें मारला, तुजी ती जर्नी कशी आसली? आतां इतलीं वर्सां तुवें टूर. व्हेरी गूड. हांव एक्सेप्ट करून हांव लंडन पावतलो म्हणून. हांव तियात्रान येयलो तेन्ना पासून हांव चिंतून नासलो हांव केन्ना लंडन पावतलो म्हणून, पूण देवाच्या आशिर्वादान आनी ऑडियन्साच्या आशिर्वादान फायनली पावलो. हांव खूब एक्सायटेड. लंडन फर्स्ट टायम गेल्लो तेन्ना खूब बरें दिसलें म्हाका.
केन्ना असो लोक येवन एप्रिशिएट बा करता तुका ओ तुजी फ्रेंड्स मेसेज बा करतात होय जायत जाण आहा लंडन म्हाका फर्स्ट टायम गेल्लो तेन्ना कोण नासले तितले मागीर सेकंड टायम जेन्ना गेलो तेन्ना फर्स्ट टायम गेल्लो तेन्ना थिंगा जायते जाण फ्रेंड्स जाले म्हाका लंडनचे मागीर कॉलिंग मेव गोंयान येयले मागीर मेवता बसून आयले म्हणटकीर आनी केन्ना येता तेन्ना कितें गिफ्ट्स चॉकलेट्स हाडून अजून बसून दिता जायत जाण आसा फ्रेंड फर्स्ट टायम गेल्लो तेन्ना कोण नासलो आमचे एकटेच आसले फेल्सी बाय आपलोनाची भयण तिणी म्हाका थिंगा सपोर्ट केल्लो फर्स्ट टायम गेल्लो तेन्ना तुजो कोणू असो इन्स्पिरेशन कोणू आसा कोणू जाका पळोवन तूं शिकला आनी अजुनूय शिकता फुडें पावला जिवितांत अशें तुका दिसता ना जेन्ना एक्टींग करपा येयल्लो तेन्ना म्हाका इन्स्पिरेशन कोण नासलें तेन्ना इन्स्पिरेशन म्हणल्यार आपलो फर्स्ट मागीर जेन्ना जेन्ना फुडें पावलो वर्सां गेलीं आपलोनान एक उतर म्हणलें हांव तुका स्टेजीर हाडटा स्टेजीर सावन जें फुडें वचपाचें आहा तें काम तुजें आपूण तुका गाडी घेवन दिता चलोवपाचें काम तुजें तूं कसो चलयता तो पडटा काय उठटा एक्सिडेंट करता तें म्हाका ना तेणी हाडलो पूण शी इज माय फर्स्ट इन्स्पिरेशन मागीर जेन्ना एक्टींग करूंक लागलो तेन्ना म्हाका पास्कॉल दी रॉड्रिगीस तो प्रदीप नायक दे आर द बेस्ट एक्टर ते तांकां पळोवन हांव ते वॉयस मॉडेलिंग मागीर तांकां कॉपी करता मातसो मातसो केन्ना डायलॉगां कशी म्हणपाची कशी ना एक्सप्रेशन कशें दिवपाचें ते दोगांय म्हाका मातशें आसा जेन्ना तुजें तूं प्रिपेरेशन करता तुजी स्क्रिप्ट तेन्ना कितें सोजमोना तुका ते टायमार तूं कितें करता सोजमोना म्हणल्यार हांव परत येवन डायरेक्टराक विचारता सर हें उतर कितें हें डायलॉग कशें म्हणपाचें आनी हे डायलॉग हे उतराचो अर्थ कितें तें हांव मागीर डायरेक्टराक येवन विचारता सर अशें सर हांव कोणाक आनी कोणाक विचारना डायरेक्टराक विचारलेलें बरें एक दुसऱ्याचे आनी 3-4 आसता तेंचे क्वेश्चन ताका लागून ते डायरेक्टराकूच येवन विचारता हांव कित्याक फायनली तो फायनल करतलो आमची एक्टींग थिंगा आनी उतरां कितें डायलॉगां म्हणटा ती डायरेक्टराक विचारता हांव कितें प्लॅन्स आसा तुजे फुडें जिवितांत कर पळोवया सद्याक तरी चल्लां बरें फॅमिली आसा भुरगीं आसा काम आसा तियात्र आसा पळोवया देवाचे कृपेन आनी कितें अजून कांय चिंतूंक ना फुडलें फाटल्यां कितें येवपाचें तें फाल्यां पळोवया देवाचे कृपेन कितें जाता जाल्यार केन्ना चिंतलेलें तुवें तूं लायफान ह्या तियात्राच्या पालकार तूं इतलो फुडें पावतलो असो ना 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 हांवें केन्ना चिंतूंकूच ना फर्स्ट स्टार्टींग हांवें 5 वर्सां आसलीं हांव आनी आपलो सेम स्कुलान हांवें केन्ना चिंतूंकूय बी ना तियात्रान येतलो म्हणून जेन्ना आपलोनान म्हाका हें केलो तूं कर म्हणपाक बरो पर्सनॅलिटी इज गूड यू आर लुकींग गूड लुक्स गूड तुजें फिजिक्स सगळें बरें म्हणटा कोण इतलो एक्टर व्हडलो म्हाका अप्रोच करता म्हणल्यार सपोर्ट करता म्हणल्यार हांवें ना म्हणून ओके ट्राय करुया म्हणलें एक फावटी ट्राय करपाक कितें गेलो जर तर पिकअप जालो ओके नाल्यार काम आहात म्हजें प्रॉब्लेम ना आतां तूं जायतो फुडें पावलेलो आसा फुडाराक केन्ना चिंतलां तुवें तुज्या भुरग्यांकूय पालकार हाडूंक पळय तें म्हज्यान सांगूंक जायना जरी तर म्हजीं भुरगीं तियात्रान एक्टींग करूंक वचूंक सोदता जाल्यार मोस्ट वेलकम हांव तांकां सपोर्ट करतलो जरी तर तांकां विश ना जाल्यार तांकां फोर्स करून फायदो ना तांकां ते हें आसूं जाय केन्ना आपूण बाबा कितेंय आसूं आतां क्रिकेट खेळपी आसता क्रिकेट खेळटा जाल्यारूच ताका बॉल बॅट दिल्यार बरो ताका फुटबॉल दिवन फायदो ना जाल्यार ते वयता जाल्यार हांव सपोर्ट करता तांकां भुरग्यांक येता म्हणल्यार पप्पा म्हाका एक्टींग करूंक जाय तियात्रांनी यो ट्राय करुया केन्ना सांगलां ना ना अजून पासून सांगूंक ना पळया फुडाराक जरी तर सांगलें जाल्यार हांव हाडटा तांकां तियात्राक म्हजो तियात्र आसता तेन्ना जायते फावटी तुज्या सांगाताक येतात ते हाडून दाखयला तांकां खंयच्या तियात्राक तुका जेन्ना ती स्टेजीर पळयतात मागीर रातची घरा वेताना कितें सांगतात ती चडशी म्हणल्यार कॉमेडी पळयता ती कॉमेडीक सारकी लायक ती आमचो सेल्वी आसलो पयलीं आयज तेजो चेडो चेडो आसा सेली तांकां सेलीक नाचला न्हू आगोस्तीन तांकां ते कॉमेडी खूब लायक जाता स्टोरी आजून पासून तितली धाकधाकटी आसली न्हू तेन्ना ती आतां तांकां आतां ते एकटे 11थाक एकटे 9थाक आसा आतां नॉलेज येता तांकां स्टोरी वायज कितें करपाचें चिंतपाचें कशें डॅडी कितें करता कसली एक्टींग करता सांगता ती येवन बरी बेस्ट एक्टींग केला डॅडी हांव
ओके, कमेंट्स असतात तर भुरग्यांचे हो, तुका? असता असता असता. आणि तांचे स्कुलान पासून जायत जाण टिचरी पळयता दिसता म्हाकाय खबर ना हांगा रायची थोडी एक दोन टिचरी आहा दिसता तेंच्यो सेंट्रिजान शिकता ती सुद्दां सांगता "ए, तुजो पापाचो तियात्र आहलो मरो आयज हिंगा आपूण पयलो." तेंकाय भुरग्यांकूय मातशे कमेंट्स येता थिंगा स्कुलान. सो खेळ तियात्र तुवें केलात, हय. तियात्रूय तूं कोत्ता. दोनी मदें डिफरंट कितें आसा? तुका कितें अशें दिसता? तियात्र म्हणजे एक तूं डायरेक्ट येवंक शकना तियात्रान. खेळान तूं डायरेक्ट वयता पूण तुका एक्सपिरियन्स जायत आसता आपलो. खेळान जे तूं एक्टींग करता तातूंत एक्सपिरियन्स इज मोस्ट. तितूंतल्यान आतां कितें लीग मॅचीस आसता मागीर वर्ल्ड कपाक खेळटा फुटबॉलाक जावं क्रिकेटीक जावं तशें तें हितून एक्सपिरियन्स घेवन इज गूड. खेळ तियात्र इज नॉट बॅड, गूड तें बरें आहा. पूण हितून तुका एक्सपिरियन्स चड एक्सपिरियन्स मेळटा तियात्राक वचून. जायतें शिकता तूं खेळ तियात्रान. हय शिकलें. खेळ तियात्र तीन दीस कंटिन्यूस आमी भायर आसतात. सकाळी स्टार्ट जाता ते रातचे 9, 12, 1 जायसर सो टायर्ड जातात पूण उमेद येता. हिंगा सगळे टाक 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 करून रोखडें फास्ट दुसरें लोकेशन तिसरें लोकेशन बरें दिसता, उमेदूय येता तेन्ना. सो चड फन म्हाका दिसता खेळ तियात्रांत आसा. खेळ तियात्र सगळें एन्जॉयमेंट तुगेलें जावं लोक येता बाबा टाक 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 कपडे देवून येयले कपडे सुद्दां घालूंक टायम मेळना एका कडेन. ते ड्रेस घालून मेकअप सुद्दां करिना ते ड्रेस घालून जाल्ली एंट्री. तिसरे पार्टीचे एक पार्टीन ड्रेसींग आसता घालून सुद्दां टायम मेळना. गूड एक्सपिरियन्स. तियात्रान तुका फ्री आसता न्हू, तुका कितलो एक 15 मिनटां 10 मिनटां तुका टायम मेळटा कांतरां कॉमेडी जालें म्हणटा सुशेगाद हें कर. पूण हितून ना फास्ट जितलो तूं फास्ट पळयता तितलो तूं तियात्रानूय फास्ट फास्ट दिसता तुका. आतां बेजार येता मागीर बसून तियात्रान. खेळ तियात्रांत चडशी 2 प्ले आमच्यो मेसेज दिवच्यो अशें आसतात, तिसरी कॉमेडी प्ले Comedy आसतात. सो तूं कॉमेडी करूंक आवडटा? हय हे फावटी म्हाका अग्नेलान दिल्ली एक. हेज्या पयलीं करूं ना केन्ना कॉमेडी. अग्नेलान हे फावटी कॅरेक्टर रोल दिल्लो म्हाका कॉमेडी. उमेद येयली बरी कॉमेडी करून. कॅरेक्टर रोल आहलो तो घाटी मामाचो एक लामाणी नुस्तेकारांचो. बरो दिसलो म्हाका. सो फुडाराक चिंतला एक्टींग? जे डायरेक्टर जे कितें म्हाका रोल कोत्ता आय एम रेडी. म्हाका काय प्रॉब्लम ना. कित्याक हांव होच रोल जाय तोच रोल जाय म्हूण असो ना. म्हाका डायरेक्टर जे अप्रोच करता तांकां दिसता आसतलें हो रोलाक खंयच्या रोलाक बरो आसता. डायरेक्ट खबर आसता न्हू एक एक मनशाचें हांव खंयचो रोल करूं शकता ते प्रमाणे तेय बरयता. कसलो रोल असो तुका तियात्रांत करूंक चड आवडटा? हांवें मोस्टली म्हणल्यार हिरोचेच रोल केल्ले आसा पूण म्हाका रोल सारकोच बरो म्हणटा तो पुलिशेचो. म्हजे फ्रेंड्स कमेंट्स मारता पयलो PSI जालो मागीर PI जालो तियात्रान आतां DCP काय म्हणटात म्हाका. केन्ना मेळ्ळे पुलिशे रोल म्हाका लायक जाता. तेंचो ड्रेसींग सिस्टम सगळी आय लव. तियात्रांत असो कोणू फेवरेट हिरो फेवरेट हिरोईन एक्टर एक्ट्रेस कोणूच आसा तुजे? फेवरेट हिरो म्हणजे हिरो हांवूच कोत्ता म्हणल्यार हांव म्हाकाच मानता फेवरेट हिरो म्हणून. आनीक एक्ट्रेस? एक्ट्रेस म्हजी बायल माय वायफ. तियात्रांत तुका पळोवंक येता तें? हय येता दाखयता तेका. वत मातशें पळोवना तेणी लास्ट शो बाबा धाकटो आसलो म्हूण. सो तियात्राचे मातशे वयली हिरोईन कोण ना तुजी? ना अशी आसा बरी तशी सगळीं बरी आसा हांव ना म्हणिना बट इट्स आवर चॉयस. ओके, आतां तुका जायतो लोक वळखता, जायतें बरें नांव दवरलेलें आसा तुवें ह्या पालकाचेर. सो आमच्या ऑडियन्सांक आमकां सगळ्यांक एक तुजो ल्हानसो संदेश. संदेश म्हणजे आमच्या गोंयकारांनी तियात्र येवन पळोवचें. जरी तर तुमीच येना जाल्यार हो तियात्र पालक उरचो ना. ताका लागून ऑडियन्सा लागीं हांव मागतां तुमी येवचे. जितले तुमी तियात्र गांवांनी आसूं हॉलांनी आसूं येवन आपलो सहयोग करचो आनी तियात्र आमचो फुडें व्हरूंक तुमचोच आदार आसा. देव बरें करूं. तूं आतां इतलो फुडें पावलेलो आसा, कोणाकूय असो दिनवासूंक बा सोदता? हय फर्स्ट ऑफ ऑल म्हणल्यार म्हजें फर्स्ट इन्स्पिरेशन बाय आपलोन
मागीर आमचो सुर्गेस्त कॉमेडियन सेल्वी, कॉमेडियन आगोस्तीन बाब ताका, आनी बाकी आमचे जे डायरेक्टरान हांव नाचलेलो आसा, जुनियर रेगन जावं आमचो एल्विस कार्मीन बाब जावं, सगळ्यांक, सेली बाब, सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ताणें म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली तांच्या तियात्रान एक्टींग करूंक, ताका लागून हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. बा प्रकाश, तू आमचे हे कार्यावळींत आयलो, एकदम बरें दिसलें. जायतें तुवें तुजे विशीं सांगलें आमकां, कसो तूं पालकार पावलो. आयकून एकदम बरें दिसलें. हांगासर आयिल्ल्या खातीर आनीक आमचे सगळें ही इतली सगळी तुज्या जिविताची स्टोरी जी कितें आसा पालका वयली, ती आमचे सगळें तुवें भासाभास केली. त्या पासत तुका चडान चड देव बरें करूं. तुमकांय देव बरें करूं. थँक्यू. आनी तुमकां सगल्यांक ही आमची कार्यावळ पळयतल्यांक देव बरें करूं.